खंय गेला काय? हांव चोय कितें कोण आहा तो चोय. तूं म्हटली हो कोण काय म्हूण? हो मुगे घोव कामील आनी हांव तेगे बायल इमील. चोय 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 कितें कोत्ता चोय. तूं म्हटली हो देवा पुजा कोत्ता म्हूण, देवा नमस्कार कोत्ता म्हूण, पूण देवा नमस्कार कोन्ना सांगो पासून म्हाका लॉस जाता. तुमी चोय तो कितें कोत्ता चोय चोय. ए पयशा बोले बेश्टे केरे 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 करूं नाका. पयशे भिताय मागीर घरा पयशे येनाय मागीर. आनी आनी थोडे किस घे रे, वण्टीसोच किस घे, वण्टीसोच किस घे. कित्या फेरे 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 कोता? देवा मरे देवा कोण गेला मरे देवा एश को पूजा कोन्ना मरे तूं एश दुडवा पूजा कोत्ता एश कोन्ना. ए देवा पूजा करी आगो देवा पानेल पासून आठव जाल्यार पयशे जाय म्हूण जाण मुगो तूं. आं पयशे हाडल्यार ती पानेल येतली मुगो. आं ना जाल्यार पयशे पयशे ना जाल्यार देव येवन बिस्तो पुसतो तिका. पयशे म्हळ्यार गरजे जाण मुगो तूं. आगो मनशान म्हणलो एक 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 पयसो सांबाळ म्हणटरीच 1 रुपये जाता आनी 1 1 रुपये सांबाळ म्हणटरी 10 रुपये जाता आनी 10 रुपये सांबाळ म्हणटरी मागीर 100 रुपये जाता आनी 100 सांबाळ म्हणटरी मागीर 1000 जाता. 1000 जाल म्हणटरी लाख जाता आनी लाख जाल म्हणटरी मागीर करोड जाता न्हू रे. आं चोय रे तुगे आसता चोय रे तूं भोंव तुजा जवळ दिसत मरे. आं 50 वर्सां मान एस पोतून सोद मरे तूं नील काजार दिसता रे तूं. हय बरो मुगे गोंयास दिसता मुगे सासपा एस सोद तूं चोयच्या. एमट्या पयशे ना रे मोड रे ते मोड रे. चोय चोय बानयान घालून आहल्या म्हाका सोद रेस्पेराक हाडो तें जाल तुवें हें बेन रे. सुटा पोंदा घालून तेजे उपरांत आनी हाड रे ती. हें बेन न्हू, हें बेन तेचो एको गेलो तें. तोंड घेवन आनी सांगता दी सुको खाता राती दिता सुको खाता पोतून उठा तो सकाळीं आयको खाता. अगं अगं ती बाई उडी घाल रे बरे मोड रे नेस रे दुडा हाय ते मोड रे मोड रे कित्या दोत रे. कित्या मोडून जाय आनी भान्यानाचें कितें आगो भान्यान ते वयल्यान तो शर्ट घायलो कोणाक दिसती पड गो कांय दिसती पण. चोय इतल जाण मोता हेल्प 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 करून हिची हुकली मात तुका कोण टेम जालो हुकली माता सांगिल्लो वच दोतोराक घे वच वच. कांद घातता ती शराब पिता जाल तुगेली. अरे आतां तो कांद भिजतो कितें कोण जाता केसो मातयेन जाता कितें कोण तें खबर नाय तुका. तो पयलींचो तें पळयना डायबिटीज जाल्ली वचोन चॅक कर म्हूण पयलीं एक चॅक केलो ती जाल ती तेजे उपरांत गेलो रे तूं. फकत ते दोतोराक वचोन पयशे मोडूंक पडटा न्हू खंयचो वचोन फाल हाडटा आनी खाता बोकड्या भाशेन चारा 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 सारको चरो खायलो आपूण. पयशे मोडूंक पडले न्हू हिमट्या कोण कोत न्हू तूं. हिमटो हांव हिमटो पयशा वालोर कोट तुका. आं आज पयशे आय म्हूण आमकां कोणा वालोर दिता. पयशे नाय जातरी तुका कटलो पयशा वालोर कित्त. तुका उलोवन फायद ना. तूं कांय सांगलोलें वच आनी थिंगा नळाचें कनेक्शन घे म्हूण घराची पायपलायन उदकाची लागा हें केलें रे तें मनीस हांवें केलो. आनीक तूं सांगत तें म्हाका घरा नळ हाड म्हणून. नळा उदक बरें गो. आगो नळा उदक बरें लोक बोवाळ मारता मुगो नळा उदक पिवन मनीस दुयेंत पडटाय म्हणून. आनी ती पायपां केदो घायलो मुगो कोण जाण मुगो 20 वर्सां पयलीं पायपां ती आनी उदक तरी सारकें येता उदक तरी सारकें येता गो बील येताय मुगो कितुली सारकी नळा उदकय ना पूण बील सुबेज येताय. आगो घरा गो आमगेली काय बरी भाय आहा मुगो भाय आसतना नळान कित्याक घेवपा जाय गो. बाय तूं म्हाका सांगना रे म्हाका सांगना म्हाका जायना बाय उदक काड काड वचो मुगे पूट पासून मोड गेला म्हाका जायना म्हाका जायना. आगो कूट केदो एसो बरो आसता वर्सा 12 म्हयने कुटाचेच दुयेंस वर्सा 12 म्हयने. सकाळ उठले कूट दुखता राती उठले कूट दुखता वर्सा 12 म्हयने तुगेलो कूट बरो ना. बरो ना ते बरो ना ते बरो ना सांगत न्हू. म्हाका दोतोराक घेवयली ती दोतोराक घेवयला रे ती एक पाट वयलो तें जालें तेजे उपरांत आयको दोतोराक घेवयला वयल्यान तें बरो ना जाल्यार उसोट रे दुखत म्हणल्यार तें रेसिप घेता पोतून फार्मासी वयता ती वखदां हाडटा तूं. सांगलोलें कारवार खंयच्या आत कोण म्हाका सांगलोलें कारवार गेले जाल्यार ती हाडका खंय म्हूण तिन्या बरी कोण देसां माताय म्हूण तींग पोर रे म्हूण वताचें म्हूण तूं वयलें रे तोंडान पान हाडलें बायले. कारवार कितू पयसो कारवार वचो हांवें मोटरा रेट विचारलोली कितू पयशे सांगताय ते जाण तूं. कितले? 1500. मागीर 1500 जाल्यार कितें तूं 1.5 लाख दिसो तुका मरे. हांव तूं वचप कोत केसो म्हजी माय. 1500 हांव म्हजी बरें काम करया. कितें? त्यो सकाळी त्यो कारवार हिंग वयताय त्यो एस टी कितें बसयताय तांबडे कोराच्यो तेंगे कदंबा गव्हर्मेंटाच्यो तेजे बसून या कटोकट कटो कटो तेंगे बसीचे बसून आयना आयना पळय सांगता मोरो तयार कदंबाचे आयो पाना चड जाल तुगेलें चड जालें सोसून सोसून रावता म्हूण चड करता कितें तूं वय. बरें गॅस एक बूक केली रे तुवें गॅस बूक केली रे. तूं कांय सांगलोलें पयलीं ते बायक बूक करूं पडटालें आतां ब्लॅकान गेल जाल्यार दुडा आहा जाल्यार अशें मेळटाय मरे. सिलिंडर हाडून सांगलो मरे तुका हाड रे तें हाडलें. गॅस गॅसीचें कित्याक जेवण रांदूं जाय गो? गॅसीचें जेवण बरें न्हू हूंय दोतोर पासून बोवाळ माताय गॅसीचें जेवण बरें न्हू म्हूण. हांडी दवर म्हणटरी त्यो गरम जावन तितून स्टील पोट हूंय आनी मागीर मनशाक दुयेंस जाता थंय. हय न्ही गो दोतोर सांगताय मुगो बोवाळ माताय मुगो. आनी दोतोर कित्याचेर जेयताय न्ही? म्हाका सांगनाका सांगनाका तुका दोतोर बोवाळ माताय लोक बोवाळ माताय सगळें दुड मोडून पडो म्हूण. आमगे भाटां कितुल्यो पोत्रो आहा, कितुलो पाला, कितुली चुट्टाय, कितुले पिडी आहाय मुगो. आगो शीत कोत जाय तूं वयल्या शिता बुडकूल दवर आनी लायनीन पोत्रो दवर मुगो, थिंगा शिजान गेले मुगो. वय लायनीन पोत्रो लाई, पोत्रो गायलो परस आखो तुका ना पोत्र्या पाटीचो चू म्हाका हेणा का पयलें सांग तुका. आं ओग रावता रावता म्हूण चड जालें पयलें सांगता मोको जायना मोको जायना पयलें सांग तुका. तुगे येसो सिरियस करून घरान तूं यो कोण बांयचो उदक हाड, कोण पोत्रो हाड, भोंडी हाड, पीठ लाय, हें लाय, आरे तूं तें पाणी उरला रे आतां लोकांको घरान ना तो पासून लोक आपणाको भोणा तो पासून लोक बाडो रीण काड लोन काड कोणाकडे आधार घेन घरान जाय त्यो साठाय खोट घालून गोरद्यार कोताय आनी तुका आसो न्ही तुश कित्या पाड पडलें हांव नको कित्या इमतेपण कोत म्हूण हांव कोता कोता रांदून घाता उदक भांयची कांडीत म्हूण तुका संवय जालो आहे आतां म्हाका जायना तुका जात जाल्यार तूं कर आनी म्हाका घाल म्हाका जायना घाल म्हाका खोटा घाल पोत पोतून पोत पोतून हिमटो म्हणाक म्हाका हिमटो म्हणटा तुका जायना मुगो. उदक काडूंक जायना मुगो बांयचें उदक हांव काडटा आनी तुका पाल्याचें शीत कितें करूंक कोताय तें हांव शिकयता तुका. चोय शिता बुडकुलो दवरपा जाय बरो लायनीन पाल दवरूंक जाय, सारकी पान येस करून लायनीन दवरपा जाय, ती आपूण लायनीन वयताय शीत जाताय थिंगा सेम मुगो कुकराचें जाताय ते भाशेन. हांव कोण दाखयता तुका. दाखय दाखय कोण कितें दाखयतालो लायनीन उज्या पाल घाताय हे जनवरां कोण सांगलो काय लायनी जाताय लायनीन एक आजराची पयशांची शिबऱ्या नट घालूंक जाय दोन आहाय ती सांबाळ हिमटो खंयचो पार पडलो. कितको बायचो काण कितको भेंडाचे मानत तोच बायलां भाशेन पाड पडल्या लजूय दिसना कितें मग कोण जाणा नोळा पायपल्यान मातशें घालून ओडूंक जायना त्या कडेन एका पांय पडल्या पयशे नाही पूण हिमटे पण कोता भिकारी पण कोता मोर मोर तशें जावपा जाय चोयतलें कितलो दीस पासून कोत्तो. मोर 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 दड्ड्या मोर पडल्या हुक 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 आतां बरें कळटा धुंवर दोळे वयता मू कळो आसा कितू त्रास पडाय ते गॅस घेवपा जाता हे कळे जायनासलेली तूं दुड मोडून सोदिता हे मरो जाय ताका फूक मार हू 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 कसा रानी भितर वयता फूक मारता आसतना सांगलोली गॅस घेया घेया हें आयकना पाल ना पोत्रो ना पडटा हात लाय लाय चोयता तुका पाड पडल्याको दुड हा भांगार हा हांव काजार जालोलें हांव त्रासां पडलें हेच पाड पडो बरो रे तो मन भर तेजें पूण दूड मोडा थिंगाच म्हाका राग येता हिमटेपण कोतून दूड पेड्या कोताय बेस ते बायलो आतांच जायना कितें जाल्ला जाल्ला शीत करूंक बायलां मरे आतांच्या दूड जाय दुडू. केसलो जाल्यार साकरां मेता गोवन राज पडला तेशें